तुगेल्या बोले एक स्वप्न भोव जेन्ना भोंवतना गाडी घेवन भोंवतात तेन्ना लावपा दिनाशिल्ले त्या वेळार जे त्रास जाताले ते आमकां आजूय दोळे मुखार येतात आनी अक्षरशा ताचे दोळे भरून आयले सांगतना आज जर भोव आस थंयच्यान समाधान पावतली कित्याक संजयाचें दुसरें दुकान स्वताचें सुरू जालें कारण एक वेळार एक गाडो लावपाची परिस्थिती नाशिल्ली तशे वेळार संजय आज थंय पावला सादारण संजयान 34 वर्सां पयलीं बरोबर 34 वर्सां पयलीं संजयान आपल्या हाका बिझनेसाक वेपाराक सुरवात केली सुरवातीक पानपट्टी आनी तंबाखू हो वेवसाय सान्नी म्हणजे सामान्य ते सामकी सादी गरजो ह्या वेवसायान संजयाक सुरवात केली वालूर इतल्याच खातीर खंयचोच वेवसाय कमी मानप ना पानपट्टी दुकान म्हणजे आपण तें कितें पानपट्टीवालो जावन बसून आज संजय आपल्याच्या हिकमतीचेर आपल्या कापस्तलीचेर आज हांगा पावलो आनीक सगळ्यांत पयलीं म्हळ्यार ताका तेन्ना एक म्हत्वाची संजय म्हणजे सांगता कोणी विकतना एका फ्रेंडा बरोबर तो मुंबय टाटांक पावलो हें कामाक लागून आनी तागे भुरग्यां स्वता फ्रेंडाल्या भुरग्यांक घेवन आनी तो कॅन्सर पेशंट भुरगो आनी खंयची परिस्थिती पळयतकीर ताका जाणवली की आपूण हें कितें विकता आनी फक्त खूब जाणां कळटा पूण ते पाळपी लोक थोडे तकलीक संजय ताका तोखणाय करपाक जाय त्या दिसा सावन संजयान थारायलें की खंयचोच तंबाखूचो पदार्थ आपूण विकचो ना तें संजया कडेन आमकां पळोवपाक मेळटा खरें म्हळ्यार आज तो बर्थडे संजय म्हळ्यार मातसो सगळ्यांक एक वाजगस म्हळ्यार रोखटोक कितें दिसतें केन्ना कोणाचेर फटक उलयतलो हें सांगपाक जायना केन्ना कोणें तापतलो पूण ह्या मनशाकूय अशें सामाजीक मन आसा हें खूब जाणांक कमी खबर आसा कारण फक्त धंदो हो धंदोच म्हूण पळयना कारण तो सामाजीक एक बांदिलकी आपल्या कडेन आसा आपल्यान कितें तरी समाजा खातीर करपाक जाय धंदो सांबाळूनय तो काम करता पत्रकारिता नवी दिशा चलोवप म्हणजे जी एक सर्कस करची पडटा डेली तो टायम जालो की पेपर भायर सरपाक जाय सगळें उत्पन्न कितें आसतलें कितें मेळटलें हाजें प्रश्न आसता पूण तें एक सातत्य जें आसा तें सांबाळप अत्यंत गरजेचें कारण खंयचीय गोश्ट सुरू करप सोंपी पूण ती करून दवरप खूब कठीण आनीक सुरवातीकच आमी म्हणिल्लें संजयाक नवी दिशा करतना पळय संजय 4 दिसांक मागीर तें बेजार तो मरे म्हूण पूण संजय तें करून दाखयलें जिद्द आनी चिकाटी ताका 5 वर्सां पूण जिद्द आनी चिकाटी ही संजया कडेन जी आसा तातूंतल्यानूच ताणें कितलीं ताजी अरिश्ट आयलीं कितलीं संकट आयलीं वेगवेगळ्या गजाक तोंड दिवचें पडलें पूण ताणें आपल्या धंद्या कडेन खंयच कॉम्प्रोमायज केलें ना आनीक प्रामाणीकपणान धंदो करून ताणें फक्त सामाजीक वावर करतनाय बी धंदो केलो फकत धंदोच करीत रावलो ना तो जितलो धंदो करता तितलोच सामाजीक वावरांत ताजें कॉन्ट्रिब्युशन आमकां दिश्टी पडटा आनीक हें खूब थोड्यालें कारण इतक्या धंद्या पळयत मनीस सामाजीक वावरां खूब कमी जाता कारण तो म्हणटा म्हगे दुकानार वचपाक जाय तो दुकान सांबाळूनय तें करता हाका लागून ताजी खरें म्हणल्यार संजयाक एक म्हत्वाची गजाल संजयाक खरें म्हणल्यार तांचे घराब्याक जे पुण्याय लाभल्या ती आमी पळयतात खूब लागींच्यान पळयतात आमी सामकी आमची सोयऱ्यांचेर गेल्ल्या भशेन हक्कान तांचे घरा कडेन पावतात त्या खातीर त्या घराण्याचो एकवट जो आसा तो तोखणायेचो कोणाकय खरें म्हळ्यार नसाय जावपाक कशी सामकी कारण ते सगळे भाव सगळ्यो भयणी ताज्यो आनी पुराय कुटूंब ज्या भशेन एकवटान वावुरतात आनी संजय म्हणटा आमचे सगळ्यांची आज योगायोग पळयात आतांच आमी लिस्ट वाचलें संजयाल्या आपले गेस्ट सगळे आपल्याला घरचेच म्हणटा पूण गेस्ट म्हूण आपयले 7 गेस्ट आनी बापयले 7 पूत म्हणजे योगायोगय पळय 7 पूत बापयले आनी 7 गेस्ट म्हणजे एक योगायोग घडून आयला ताकाय कडेन लक्षांत नाशिल्लें एक गेस्ट सांगतना सुरवातीक जांकां ताणें मानप आपले आदार केला ताका वाखाणप जो आपणे भेट दवरप म्हणटात ती संजया कडेन पाळ्ळी आज पर्यंत कारण माळशी सर ताका तेन्ना सुरवातीक धंदो करपाक प्रोत्साहन दिवपी आनी आजूय तितल्याच अभिमानान सांगता इवन आज ताणें कार्ड जे करना ताचेर तेंच बरें ना म्हणजे हें जाहीरपणान कबूल करपाचें धाडस खूब जाणांक कमी आसता आनी तातूंत कबुली दिवप हें खूब मोठें बबीश हांगा आमकां दिसता बबीश ताचो फ्रेंड म्हण न्ही संजयान जर दुकान जर सुरू केलें जर जाय जाल्यार जो गाड आशिल्लो तो गोपाळटांतून ताका दिल्लो आनी तो गाडो म्हणजे तो याद आसा कसा गोपाळटाचो गाड्याचेर आपण पावला मग गोपाळटाचो प्रतिनिधी म्हण बबेश हांगा आसा
पण फक्त गाडी दिवन जालना खरें म्हळ्यार अपघातान खंय खंय मनीस पावता तातलें एक उदाहरण जातो संजयाचे पयलीं शिकता तेन्ना तकलें आशिल्लें आपूण मास्तर जातलो सामकें तकल्यान गाडो घेतलो भावा लागून भाव भायर पावलो म्हणजे गाडी कितें करपाचो चलोवया म्हण अपघातान संजय येता त्या पावलो आनीक आसताने आपलें नांव करून दाखयलें म्हणजे ह्या वेळार तूं नवे पुस्तकांना तूं 2 रुपये स्वागत करता आयच्या फंक्शनाक सुद्दां उपस्थित रावल्या खातीर सगळ्यांक पयली सुवातेर येवकार दिता आमचे मानादीक मंत्री काणकोणचे आमदार डॉक्टर रमेश सर आमचे रामबाब आमचे जनार्दन बाब आमचे माळशी सर सर्वेश बाब बबेश बाबदाद सायमन बाब शिरीश बाब जयवंत दाद सगळ्यांक येवकार दिता आनी जे जे म्हाजेर प्रेम दवरून हांवें कोणाक इन्विटेशन धाडलां म्हाज्या भावांनी धाडलें सुद्दां इन्विटेशन सगळ्यांक प्रेम दवरून म्हाजेर ह्या फंक्शनाक पावले दुकान घालप किंवा लग्न जावप किंवा घर बांदप हें सगळें पर्सनल लायफ हें आमगेलें पण पर्सनल लायफाची सुद्दां लोकांनी म्हाका प्रेम दिवन हे लोक सगळे उपस्थित रावले म्हाजें प्रेम जपोवपी ते पावल ताचे सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा शिरीश बाबाक हांवें शिरीश बाबा आतां कितें सांगपाचें म्हणटा तेन्ना शिरीश बाबान थोडक्यात सांगिल्लें म्हागेलें आयज गोपाळदादान म्हाका 34 वर्सां फाटीं गाडो दिलो तो गाडो हांवें वचून मागीर त्या दुकानार दवरलो आसा पानपट्टी करतालो पानपट्टेचे मेजूय हांवें दवरले आसा त्यो यादी हांव अजून विसरलो ना त्यो दवरला आनी ज्या ज्या लोकांनी म्हाका हेल्प केल्लो त्या सगळ्या लोकांची यादी मागीर काळजाचो आसा आनीक हांवें जें पुस्तक बरयल्लें वज्रे म्हण त्या पुस्तकांत ती सगळी म्हायती आसा आनीक सांगपाक आयलें चडशें चलत आसा आनीक समजा हांव जर व्यापारी जर आसतालें जाल्यार हांव काणकोणा आयज मॉल घालूंक शकतालो इतली म्हागेली कापासाद आसली म्हजे कडेन कारण हेका आमगेले रमेश सरा खबर आसतलें काणकोणा जेन्ना हांव लाडू जेन्ना विकतालो पळय लाडू पिकअपीनी हांव लाडू विकतालो म्हण आयज कोणाक सांग जाल्यार अजाप दिसतालें लाडवांचे पोतयांची पोती हांव विकतालो त्या गाडयाचेर पानपट्टी जेन्ना करतालो पळय पानपट्टी करता आसतना दोनी हात म्हागेले सगळे दोनी धाई बोटां म्हागे काळी जाली उरताली आनी म्हाका बस स्टँड त्या जाग्याचेर गेलो तेन्ना सगळें बिजनस करून जालें आनीक खंयची खंयची वस्तू हांव विकल्यो ना म्हणना सगळ्यो वस्तू हांवें विकल्यो सान्नी धरल्यो पत्रावळ धरल्यो सगळ्यो वस्तू विकल्यो आनी हळू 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 करीत हांव ह्या हेजेर पावलो आसा हें शॉप म्हागे ओन शॉप न्ही म्हागे हें भाड्याचें म्हागेलें ओन शॉप फाटल्यान आनीक आसा शॉप म्हागेलें आसा तें गुदाम केल्लें आसा आनीक देवादाय सगळें म्हागेलें बरें चल्लें आसा सगळें आयज जेन्ना म्हाका कोण पातें नासलें आयज सगळे लोक पातयता म्हाका बँक म्हाका लोन दिता बँक लोन घे म्हणून म्हाका सांगपाक येता कारण जेन्ना हांव फ्रीज घेवपाक राजागेर गेलो राजा कामतीन म्हाका फ्रीज दिल्लो 13,000 फ्रीज दिल्लो म्हाका राजा कामतीन तो सुद्दां इन्स्टॉलमेंटाचेर पूण बँक तेन्ना पातय नासली बँके कडल्यान कोटेशन सगळें व्हरून बँके दिलें स्टेट बँके दिलें पूण दिना म्हणपाक लागलो पूण राजा कामतीन त्या टायमार म्हाका फ्रीज दिल्लो आनी तो फ्रीज दिवन तेन्ना हांव सॉफ्ट ड्रिंक्स बी सगळें विकतालो आनी आयज हांव सॉफ्ट ड्रिंक्स बी विकना पूण जाल्यार सुद्दां सगळ्यांनी सहकार्यान हांव हळू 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 पावलो म्हाजें 34 वर्सां काळप एक फकाणलें हांव असो स्ट्रेट फॉरवर्ड जाल्यार लोक म्हणटाले कितें संजय हो वेपार करूं शकता काय म्हणून लग्न जालें तेन्ना म्हणटाले संजया कडेन 20 वर्सां बायल सद्या 20 वर्सां बायल टिकली म्हाजे कडेन म्हणटकर अशें म्हणटाले पयलीं संजय हो स्ट्रेट फॉरवर्ड अशें करून हें उलयता आसतना बायल टिकूंक शकतलें काय म्हणून आतां खंयी वचूंक शकना खंयी आनी हांव वचूंक शकना खंय म्हणटकीर आतां 20 वर्सां आमी काडले तशें करून हें आनीक हें सगळें करता आसतना म्हाका हांव जेन्ना आकाशदिवी जेन्ना विकता प्रत्येक दिवाळ्या आकाशदिवी विकता पळय 34 वर्सां हांव आकाशदिवी विकता आयज पर्यंत हांवें एकूय आकाशदिवो घडयली ना टोटल फॅमिलीन म्हागे आकाशदिवो घडयला म्हाका कशें म्हाका पासेस ना तो मनीस हांव आकाशदिवी जे येता पळय ते अशी सवाय उरता तेजी रेट 150 रुपया उरलें जाल्यार ते कशें 200 रुपया विकपाचें उरता पूण ते घडोवपाक 3 वरां सुमार लागता जेन्ना आमकां आकाशदिवी पिशव्या घालून दिता पळय 150 रुपया म्हाका पडलो उरता तो गिरायक म्हाका 150 रुपयांक परत मागता पूण तो घडोवपाक कमीत कमी 30 ते 40 मिनटां लागले उरता एक गिरायकाक खबर ना अशे वेळाचेर ते कितें कॉम्पिटिशन जेन्ना उठपय पडले त्या रेटी सुद्दां दिवपर्यंत परत पोसची पडटा थंय वच पर्यंत हें पासेस म्हाका टोटल म्हागे फॅमिलीन म्हाका 34 वर्सां झेल्लो फॅमिलीन म्हाका हेल्प केलो फॅमिली हेल्प करून जाल्यार हांव हो धंदो करूंक शकना आसलो आनी म्हागेले आवय बापायले म्हाका आशिर्वाद मेळ्ळे म्हागे फ्रेंड सर्कलान म्हाका सहकार केले आमगे गिरायकान संजय समजून घेतलो संजय कसो वेगळ्यो तरेचो तो संजय समजून घेतलो वेगवेगळ्या फिल्डांत काम करतना सगळ्या लोकांनी म्हाका समजून घेतलो म्हागेल्या आवयले बापायले आशिर्वाद जे आसात भावां लागूनय म्हाका चडशी सहकार मेळ्ळें भावा वळखी लागून सहकार मेळ्ळें बिजनस वाडोवपाक
आनी त्या खातीर आयज हांव इतले बरें पावलो. तुमचे सगळ्यांचे अशेच आशिर्वाद आमचेर आसचे, सगळे उपस्थित तुमगेले सगळे आशिर्वाद आमचे तशे आसचे. प्रामाणीकपणान हांव म्हणटालो कितें, हांव तुमकां आज बुट विकतालो, पानपेट विकतालो, आनी कितलेशे पयशे करून रावताले. हांवें फक्त पयशांच्याच वाटेर रावलो ना. हांव वेगवेगळ्या फिल्डांकय काम करता, पत्रकारितेय काम करता, सोशल काम करता, शेताचेंय काम करता. हांव शेतांकय काम करता म्हणून बरेच जाणांक खबर ना. हांवें शेतांतले डब्बू मिरची जी काणकोणांत जाय ती डब्बू मिरची करून दाखयली, काळंग करून दाखयली, रोजो करून दाखयली. जेन्ना हांवें 5000 स्क्वेअर मिटर जमनी हांवें ऊस केलो पळय, संजीवनी साखर कारखान्यान म्हाका विचारलें 5000 स्क्वेअर मिटर जमनींत 70 टन ऊस कसो करून केलो काय म्हूण. पूण जालें कितें, हांवें त्या भितर नव्यान माती भरोवन घेतली तेन्ना, आनी थंय हेची सारी घातली, अळम्या सारी घालून माती भरून घेतली. माती 70 टन ऊस 5000 स्क्वेअर मिटर जमनी काडूं शकता हें तेंका सुद्दां अजाप दिसलें. बरं डब्बू मिरची, मागीर काटेकणगां, मागीर तांबडी हेजी कणगां, सगळे वेवसाय मिरची केली, चिटमिट केली. वचून आतां हांव जरी तितून जरी वचना, म्हागे कमलाकर म्हणून मनीस आसा तो ते सगळे पळयता. अशें करून सगळे सहकार्यान सगळें हांव करीत आसा. आनी वेगवेगळे फिल्डांतल्यान म्हाका लोकांले प्रोत्साहन मेळटा. आनी त्या खातीर आयज तुमी तितल्याच प्रेमान म्हजे कडेन उपस्थित रावले, त्या खातीर तुमी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनीक चड वेळ कांय उलयनासतना सराके वेळ जाता, शिरीश बाबा कडेन मागीर आमचे काणकोणाक हे जे नवीन नवीन साहित्यीक आसा, साहित्यीक आनीक जे साहित्य आमी नवे बरयता, आनीक आमचे जेश्टी आसा, अशा जेश्टांची पुस्तकां कांय लोक जाण आमगे लेखक जे आसा आमगे दुकानार हाडून दवरता. पूण ते आमगे जागो इतलो तो कंजस्टेड जागो, खंय कोणा पुस्तकां दवरले आसा ते केवळ आमकां खबर ना. ती पुस्तकां ती लोकां मेरेन पावची, त्या खातीर एक कावंटर हांव ह्या नवी दुकानां हांव दवरतलो. कोणाक कित्याक आमगे नवी पुस्तकां बरयल्यार प्रकाशनाची 5-5 पुस्तकां एक वेगवेगळ्या लेखकाची दवरतलो. ती पुस्तकां ह्या जाय तेन्ना सुटसुटीतपणान व्हरपाक मेळटली. आनी एक म्हाका डिक्लेअर करपा जाता, झपकन विसरलो. आनीक दुसरे आनीक दोग जाण मनीस हांव विसरलो. जेन्ना गाडो लायलो तेन्ना आमगे सुदाकर म्हणून आमगे हातरांतल्यान भरपूर जालो आमच्या दुकानार. तेणेंय भरपूर म्हाका हेल्प केलो. जेन्ना जेन्ना म्युनिसिपालिटी म्हाका सतायताली गाड्या हालय, ह्या जाग्याचेर लाय, त्या जाग्याचेर, तेन्ना सुदाकर म्हणल्यार म्हाका एक भरपूर हेल्प केलो. दुसरो डेवीड म्हणलो आसलो, डेवीड जो कुरकुरी, जिलेब्यो त्यो सगळ्यो हें करतालो. फेस्ता जेन्ना हांवें गाडी लायलो पळय तेन्ना म्हाका सगळ्यो फेस्ता गाडयो तेन्ना सगळो फुल्ल भरलो. पूण तेजे हांव कितले काय म्हाका घराचें उद्घाटन जाता तेन्ना तेजी याद केली, सुदाकराची याद केली. सुदाकर येयलो म्हणून, पूण तो डेवीड अजून बरो आतां ना, गांवांतच ना तो. म्हाका देवराशीच्या गांवांत गेलो, मद्रासा गेलो, मद्रासा करता. पूण याद काडप ही म्हाका एक भावना समजता. आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. संजोबानीक हांवें सांबाळ केला. सहज उलयता उलयतना आपूण मोल उगडपाक शकतालो अशी अपेक्षा केल्या. आमी सगळे मागतात आनी देवाणी प्रार्थना करतात तुजी इच्छा फळादीक जावं आनी तुजें मोल जाल्लें पळोवपाची संदी आमकां मेळो. हांगा सगळ्या मानेस्तांक आमी फुलींनी झाडां बिडून येवकारीतात. मानस कडेन मागता आमचे आमदार आनी मानाधीश मंत्री. बबेशाक खबर दिसले. बबेशाचो एक ह्या वेळार बारीकसो सत्कार, कारण जे स्फूर्तीस्थान ताका. आनी बबेशान दादान जी पळय एक संबंद दवरिल्ले ते टिकोवन दवरले, सांबाळून दवरले, ते नाते बबेशान फुडें व्हेले. आनी तितल्याच आपुलकेन ते सद्याक सहकार्य करपी काय खबर ना आमचे स्थानीक नगरसेवक रमाकांत बाब नायक गायकवाड. आमदाराक आनी मंत्र्याक आपयला तो मंत्री म्हणून न्हय, तर तांणी बरोबर जें काम केलां फक्त समाजीक वावर तो आजूय बी सर केन्ना याद करता की आमी खंय खंय भारत करपाक गेल्ले, खंय खंय सायकल यात्रा केल्ली आनी कशी कॅम्प केल्ले NSS. ते दोगांनी जी मित्रत्वाच्या नात्यान ताणें दाखयला. आनीक त्या वेळार सावन आतां पर्यंत जेन्ना जेन्ना पळय गरज पडटा तेन्ना तांचें सहकार्य तांकां लाभत आसा. ह्या वेळार 2 सत्कार जाल्यात. सराचो एक बारीकसो भोवमान म्हाज्या सराचे आसता की सर ह्या संजय म्हणटालो आपल्या तरी समाजीक नजर आसली तरी सर ते समाजीक कार्य करता की घर नाशिल्ल्या घर बांदपाचें काम करता ते खरेंच आपल्यालें मन भरून येता. ताका लागून हो कोण सत्कार करता. वाढदिवस आमी सगळे जाण संजय बाबाक शुभेच्छा दिवया. हॅपी बर्थडे केन्ना म्हणटलो
आम्ही म्हणटा सगळे जाण हॅपी बर्थडे संजय बाब. थँक्यू सर. आज बर्थडेच्या निमित्तान एका शॉपाचें उद्घाटन करप आनी त्या निमित्तान आमी सगळे जाण जमले आसा. सामाजीक क्षेत्रांत काम करपी सामाजीक वावुरपी जनार्दन बाब, तशेंच जयंतदास आसात, तशेंच आमचे बाबदाद आसात, सायमन बाब, बबेश बाब, मायसर आसात आनी बर्थडे बॉय संजय बाब, तेजे सगळे घरचे बाब भयण. कार्यक्रम आमचोच पण संजय बाबाच्यो ह्या कार्यक्रमा निमित्तान म्हणजे बोव पासून त्यो बाकी सगळे यादी अशें सगळ्यांक तारी करता. बरोबर आहे हां. आनी हांव साक्षीदार आसा, मायसेर साक्षीदार आसा, म्हणजे बाकीचे साक्षीदार आसात पूण चडशे साक्षीदार हांवूय मायसेर आसात आसा. म्हणजे NSS पासून बाकी सगळे आसा न्ही मैत्री आमची, हांव आमदार जावचो पयलींची गरज हे सगळे परिस्थिती आसा सगळ्यां समोर आसा. एक गडबडी व्यक्तिमत्व म्हणून सगळं आनी रोग ठोक उडोवपी. म्हणजे आज जर संजय बाब मातशे फाटल्यान पडत तर रोग ठोक उडोवपी म्हणून फाटल्यान पडलो. हां बरोबर न्ही. केन्ना केन्ना स्वभाव आसता आनी स्वभावानुसार आमी प्रत्येकान आपल्याक वागपाक जाय आनी ते एक लायफाक हॅपिनेस आसता न्हय प्रत्येक पासून बाकी सगळ्याचो आज आमी पावलो आसा. त्यामुळे आज आमी सगळे तांकां शुभेच्छा दिवंक पळयता. एक हांव चड उलयना आसतना एक मित्र म्हणून हांव ते सांगन की आज म्हणजे म्हाजोय प्रवास ताका खबर आसा किंवा सगळ्यांक खबर आसा. आज सुदैवान एक बरी भरपूर ताकद दिल्ली आसा. म्हणजे आज आयचे घडये म्हणजे एक वेगळ्या अभियानाचेर हांव वता. म्हणजे म्हजे बरोबर आशिल्लो प्रत्येक मनशाक फुडें व्हरप असो एक विशय घेवन वता. म्हणजे हाजे पयलीं म्हाका शक्य जालें नासलें आसूं न्हय. हाजे फुडें ज्वलंत विशय आसा आनी तो ताची पुरो तयारी आमी सुरवात करता केला. आनी निश्चितपणे हांव इतलोच संजय बाब म्हणत की एक म्हजो भाव आसा म्हणून आपले कार्यकर्ते आसा म्हणून म्हज्या आनी संजय बाबा जितलो सपोर्ट करपाक येता म्हणजे येतापणे. आनी म्हजेय तयार आसा आनी जे लोक आमचे बरोबर आशिल्ले आसा खांदे मारून आमकां फुडें व्हरपाक जाय. दोनशे लोक जाले सुखी आसले समाधानी आसले व्यक्ती जाल्यार आमी एक सुंदर असो एक ताकदीचें समाज निर्माण करपाचें काम आमी करूंक शकतले. ते जावचें म्हाजे प्रमाणे आज म्हाका तर अशक्य अशें कांयच ना. म्हणजे जो विचार हांव करता तो विचार फुडें व्हरपाक व्हडली कठीण जायना. त्यामुळे आमी बसुया चिंतन करूया. म्हणजे मायसर आसात आमचे त्यामुळे हांव सांगात आमी दर एक समाजांत तो शेवटचो घटक आसा तो कसो सक्षम जावपाक येता ताकदून येता ते करता जाल्यार ती सगळ्यांत बरोबर जे आसा न्ही सामाजीक क्षेत्रांत राजकीय क्षेत्रांत किंवा आर्थीक क्षेत्रांत वावरणारो कार्यकर्तो आसा न्ही ताणें रक्षण करपाक जाय. आज जर न्ही संजय बाब झडपडून जर केन्ना संजय बाबाचेर अशी वायट परिस्थिती आयली आसतली केन्ना ताचे बायलेन ताका प्रश्न केले आसतले म्हणजे स्वाभावीकपणे जे आसा की आत्मो आसतले कितें गांवन कितें असो प्रश्न स्वाभावीकपणे आसूं येता. आनी तेच्या वेळाचेर केन्ना वेळाचेर निरुत्तर जाता. म्हणजे हांव केन्ना हांव निरुत्तर आसतलो प्रत्येकाच्या लायफाक येता. आनी त्यामुळे मागीर शेवटी प्रश्न येता कशान इतकें सगळें जीवन आमी सामाजीक क्षेत्रांत करता आसतना की घरचे बाये कडच्यान घरच्या भुरग्यां कडच्यान जर असो एखादो प्रश्न विचारता आनी त्या प्रश्नाचें उत्तर जर दिवंक शकना आसा जर व्यक्ती जाल्यार आयुश्य जें आसा न्ही असफळ कशें दिसता. आनी त्यामुळे त्यो खंत म्हाकाय आसता. आनी त्यामुळे आज ह्या पोजिशनाचेर हांव जो पावलो पळय आसा न्ही तो प्रत्येक कार्यकर्त्यानी म्हाका ताकद दिली आसा. आनी त्यामुळे आजचे घडये जे आसा न्ही प्रत्येक कार्यकर्त्याक ताकद दिवप ही हांवें ठरयिल्लें आसा. आनी शेकड्यांनी कार्यकर्त्यांक त्या एक मिशन अशें एक घेवन वता. म्हणजे तें म्हाका दिसता ताची बेस आमी सुरू केल्लें आसा. फुडल्या एक 2-3 वर्सां भितर 5 वर्सां भितर आसा निश्चितपणे ताचें एक स्वरूप आमकां दिश्टी पडटलें. आनी तातूंत एकूच विशय आसा की सामाजीक क्षेत्रांत कार्यकर्ते आसा तांणी संरक्षण करप रक्षण करप. तो जर तो कार्यकर्तो जगलो आनी तो कार्यकर्तो जर ताची ताकद जर ताका वेवस्थीत मेळ्ळी आसत जाल्यार अशी कितलीशीं सामाजीक कामां फुडें जावंक शकतली. आनी समाजा मध्ये एक असो अनडिस्टर्बन्स जो असो दिसता पळय तो समतोल हाडपाचो जावचो. आनी त्याच प्रमाणे हांवें जर ठरयल्लें आसा म्हज्या सामाजीक स्ट्रेंथ आसा राजकीय ताकद आसा ही सगळ्या अशा दीन दुबळ्या आनी तातूंत आमची बरोबर आसा सांगडे आमी ठरयल्लें आसा. त्यामुळे हांव निश्चितपणे संजय बाबाक एक उतर दिता. तूं म्हजो दोस्त नाता तुजें जेन्ना जेन्ना बाबा कितें बारीक मोठो सगळो प्रश्न आयला आसता जाल्यार तुजो एक फ्रेंड जो एक भाव अशें म्हणून जे आसा निश्चितपणे बरोबर त्या आपल्याक 100% घालपाचो हांव प्रयत्न करतां.
May the good Lord bless you, dear Sanjay. Happy birthday to you. सगळ्यांक मागता बसून घेवपाक जालें कारण खरें म्हळ्यार संजय मातसो ताका बेजारलो बर्थडे बिड्डे कांय ना म्हूण आनीक भव्यशें भितालो मागीर केक आमी म्हणलें आतां काडपाक कांय जर ना संजया भाशण जालें उलोवप जालें आतां केक लायता पळोवं पण केक हाडया भंडारी नेमबाब तुमी घेवन आज कार्तिक आषाढी तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा आनी आज संजयालो बर्थडे हांव सगळ्या आमच्या जनसेने कडच्यान तशेंच सगळ्या काणकोणच्या आमच्या बांदवां कडच्यान संजय कुमार काकांक मुखाल्ली आयुश्याची वाटचाल जाल्ले कारण ह्या बर्थडेक हांव उलोवनीत शुभेच्छा दिता आजची ह्या सुंदरच्या आस्थापनाक उद्घाटन सोहळ्याक आमचे मदीं हाजीर आसले आतांच भायर सरल्यात गोंय राज्याचे कला क्रीडा सांस्कृतीक मंत्री आनी आमचे थळावे आमदार रमेश तवडकर तशेंच माजी नगराध्यक्ष आनी आतांचे नगरसेवक बाब श्री रमाकांत गांवकर नगरसेवक सायमन बाब म्हजे मित्र गोपेश शिरीश आमचे जाणटे कमलाकर मास्टर म्हजो फ्रेंड सर्वेश आज आमी सगळे हाका संजयाल्या आस्थापनाक शुभेच्छा दिवपा खातीर हांगा एकठांय आयिल्ले आसा ती भावंडां भयणी हे सगळ्यांनी वेगवेगळे आर्ट असले लोक सामाजीक क्षेत्रांत कला क्षेत्रांत वेव्हारीक क्षेत्रांत सगळ्याक आनी तितून तितलो संजय म्हणटा अष्टपैलू व्यक्तिमत्व म्हणजे व्यापारी दल पत्रकार कलाकार समाजसेवक धडाडी व्यक्तिमत्व चडेटोड व्यक्तिमत्व कोणा आमदार करप कोणा नगरसेवक करप ही व्यक्तिमत्व असले अशी कोण चड अशी काणकोणां ना कोमरपंत आनी त्या संजय कोमरपंतान जे बालपणासान आज पर्यंत मित्र मेळयल्या त्या मित्रान तेजे सदांच आसा संजय सदांच सडेतोड म्हाका पसून म्हागेली खुबदां पेट्टा आनी पालवता बी तो मागीर चूक जाल्यार सांगता आनी बरोबर आसल्यार सांगता पूण आमची बरें जाता की मागीर चुकी खूब सुदारता नाल्यार आनी खूब पाड पडटालें अशें आसा तेका लागून आज हांव संजयान सगळ्यांक सांगलें पळय संजयान एक ल्हानशा गाड्या वयल्यान आपलो धंदो सुरवात केल्लो व्यापारी ते सांबाळायत सुरू केलें तशें धिरूभाई अंबानी किंवा पेट्रोल पंपा वयल्यान प्रवास सुरू केल्लो तूं बी एक आमगेलो काणकोणचो धिरूभाई अंबानी सारकोच तुवें गाड्या वयल्यान सांबाळायत सुरू केल्या पासून एकूच तूं धंदोच घेवन बसलो ना लोकांनी मनां बी पळयलां तुवें लोकांनी दुख्खां बी पळयलां तुवें सामाजीक क्षेत्रांत कला क्षेत्रांत राजकीय क्षेत्रांत तुवें तितलो वावर आसा तूं आतां खरें राजकीय वेगळ्यो कॉम्पिटिशनान हांव बऱ्या पडला आमकां जाल्यार आमकां खूब तेंप आसतालें म्हाका रोमाक सालमनाक जेवा तूं ह्या धंद्यात दवरला म्हळ्यार आमी सारवार तेन्ना फुडले कारकिर्दी तुगेले जे तुवें सांबाळ तयार केल्ले आसा ते हेज्याक नॅक्स्ट लेवलाचेर वचूं जशें आमचे तुजे मित्र गोंयपणान जाल्यार तुजे गुरू वा महाशिकय आनी आमी जे आपण आतां तुका सांगात मेळटा आमचेर आसा तशें हेजे मुखार तुजेर उरतले तूं ज्या ज्या वेळार वेगळे मुखावटे पावल मारतले ते आमचे तुजेर आसतले आनी आतां हांव काणकोणच्या लोकांक एक आव्हान करता हे खुबशे धंदे आमचे लोकां कडेन ना आतां परपरत देवाणी गेल्ले आसा आतां थोडेच आमगे कश्ट करपी लोक आहा तेणी आमचो पारंपारीक वेवसाय सांबाळून दवरलो आसा तेन्ना जे अशे लोक संजय कुमार सारके जे काणकोणच्या आर्थीक कण्याक हात घालतात सपोर्ट करतात तांकां तुमी सपोर्ट करचो जाल्यार हो चड आमचो धंदो मुखार आमचे फुड्यान उरपाना परपरत वसत आसा ते खंय तरी आमी आडोवपाक जाय कित्याक हे गांव आमच्या पुर्वजांनी राखून दवरलें काणकोण आमच्या जाणटेल्यांनी राखून दवरलें ते आमच्या लोकां खातीर आसा हांव भायल्या लोकांक विरोध करना ते येवचे वेवसाय करचो पूण अती मस्ती करची न्ही अती दादागिरी करची न्ही आनी आमच्या लोकांचे धंद्याक आड येवची न्ही आनी त्या लोकांच्या धंद्या आड येतल्यार आमकां मदें येवचें पडटलें तेन्ना परत एकदां श्री मल्लिकार्जुन देवाडे मागता ते संजय कुमार मारना ते झिरोंतल्यान शुन्यांतल्यान पळय जे संवसार निर्माण केल्लो आसा तो ताका असोच हेजे मुखार मोठो मुखार व्हरपा खातीर श्री मल्लिकार्जुन देवान ताका बरें यश आनी तेजे फॅमिलीक बरें यश दिवचें पयले सुवातेर बाब संजय बाबा आज जल्म दिसाची शुभेच्छा हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी तुज्या वर्ष
भरपूर तुका जायते आयुश्य मेळचें, देवाचें ब्लेसिंग तुजें सदांच आसचें, तुजे फॅमिलीक सदांच तुका सगळ्यांक बरी भलायकी दिवची देवा लागीं मागता. आनी आयज ह्या तुज्या कशें आमचे मदें आसले आतां जो गोंय राज्याचो मिनिस्टर आर्ट एंड कल्चर स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो आपलो तो आतांच गेला, तसोच जनाबाब गेला, आमचो राम बाब ह्या वार्डाचो कावन्सिलर, तसोच आमचो दोगेश बाब, शिरीश माक्षी सर, आमचे भाव सर्वेश आनी तेजी फॅमिली सगळे आसा तेजे मोगी चड उलयना सांगपाचें सगळ्यांक सांगना. संजय बाबाची सांगपाक कित्याक आतां जेन्ना सांगना जो मनीस झिरो वचून स्टार्ट करता त्या मनशाक कश्ट कितें खबर आसता, कित्याक आमी तितूंतल्यान येयले. आयज संजय बाब जो आमचे भुरगेपण आमी स्कुला टायमार चोयताय की तो बारीक बारीक कश्ट करीत येयल्लो. जशें आतां सांगलां गोपाळा म्हणजे आमचो भविश्याचो बापूय जो आमच्या स्कुलाच्या टायमार आमी धांवून दिताले 8 आनी दिताले आमची सोयरी, आनी ते आमी सामान दवरून एक म्हणून बाबूय ताका दुखणार वचून भाजी खावपाची ना जाल्यार भविश्यांत गेलो हेजे वचून ती खडखडी मेळटाली पयलीं. सो ती उमेद आसताली तेन्ना जो संजय बाब आयज झिरो स्टार्ट करून ह्या हेजेर पावपाक ताणें जास्त कश्ट केला हें आमी चोयलां. आनी जें आतां जनान सांगलां जायते कडेन तो स्ट्रेट फॉरवर्ड खरेंच आमकां पासून आमकां म्हाका पासून हांव केन्ना कितें जाल्यार फोन करता संजय बाब अशें कशें करया ना जाल्यार गोवेश बाबा, कित्याक त्या ज्या हितूंक आसात आय मीन रिपोर्टर हितूंक आसा तितूंत ताणें जायती नॉलेज आसा. त्या नॉलेजीचो आमच्या सारक्यान फायदो कित्याक घेवपाचो की बरें वायट तितून आमी जाणून घेवपाक मेळटा. देखून सदांच तो सांगता म्हणजे डायरेक्शन दिता बाबा अशें केल्यार अशें जाता नाल्यार अशें वचूंक जाय. सो तें डायरेक्शन जावं तो बरें आसा तें आमकां वाट दाखयता. देखून खरेंच सदांच आमचो आदार तुका आसतलो. चड उलयना खरेंच तुज्या ह्या वावराक आतां म्हणलां तशें एक काणकोण मोल जावचें आनी खंय हात बोट लावपाक पडटा थिंगा आमचो हात बोट तुका सदांच आसतलो. आनी वयर वयर येवन तुज्या फॅमिलीकूय बरें मागता, सगळ्यांचें बरें जावचें. म्हाका दिसता रामा थंय आसाच, हांवूय आसा, काणकोण आतां आमदारान सांगलां आमच्या मिनिस्टरान तशेंच सगळ्यांचो आदार तुका. कित्याक जो मन क्लियर आसता ताका सगळ्यांचो हात आसता. इतलें सांगता तुज्या मुखार वयचें आमी तुज्या बराबर सदांच आसतले. आनी आयच्या ह्या तुज्या जल्म दिसाच्या तुका देवान भरपूर आशिर्वाद दिवचो, ब्लेसिंग दिवचें आनी तुका काणकोणाक वयर वयर सरोंक सदांच तुजें जी आशा तुज्या मनांत कितें आसा तें तुजें पुरो जावचें म्हणून मागता. देव बरें करूं. जे बॉन्डिंग आमी खूब लागींच्यान अणभवलां. कारण संजया बरोबर सामाजीक वावरांत नाटकांत म्हणा पत्रकारिते म्हळ्यार सगळ्या क्षेत्रांत बरोबर काम करतना आवडतना ताजे घराडे आतां जरी संजय म्हाका लागीं जालो जाल्यार पसून संजय घर जरी लागीं जाल्यार पयस पावलो. कारण ह्या घरांत जी एक आपुलकी आशिल्ली त्या घरा कडेन आंगणांत जेन्ना आमी सगळे बसताले ती आपुलकी आजूय बी आमकां याद जाता तशें तेन्ना. पूण तें बॉन्डिंग आजूय आनी दुसरे पिळगेन सांबाळून दवरलां. आज सादारण पळयत जाल्यार आमी पळयतात भुरगीं जर जेन्ना पळयतात तर भुरग्यांक मोबायलाचे भायर आनी भावना म्हणटा ना जाल्यार फिलिंग्स म्हणटा भुरग्यांक शेणल्यात. कारण फक्त मोबायल आनी ते थंय कितें चलना घरा कितें चलना तांकां कांयच लागना. कारण कितें ते आपल्यालेच विश्वास आसता खंयचे तरी. आमी मागीर म्हणटा नांव दिता कितें जनरेशन गॅप तें हें सांगता तें. पूण हांव हितूर सावन उलयतालो आनी बारीकसाणेन पळयतालो संजयाल्या फॅमिलीन हें बॉन्डिंग आजूय बी जपलां ह्या पिळगेन. कारण हितूर संजय हांगा जेन्ना उलयता संजय उलोवपाक लागलो आपली यादी काडपाक लागलो तेन्ना सगळ्या भुरग्याच्या समृद्धीच्या दोळ्यांतल्यान भरभरीत दुखो व्हांवता वचून. म्हणजे ही जी भावना आसा सामाजीक पळय खंय तरी आपुलकेची भावना आसा त्यो ताणें जपल्या आनी ही ताका पावली. आपल्या समाजात कितें मेळ्ळें जाल्यार आपल्या भुरग्यां पासून ती एक सामाजीक भावना निर्माण करपाची दांत तुजे मदीं आसा हें एक नवें आमकां जाणून दिश्टी पडलें. खरेंच तुमकां पुराय फॅमिलीक ह्या वेळार परबी पावता. संजयाक आयच्या वाडदिसाचे परबी शुभेच्छा आणि नव्या आस्थापना खातीर शुभेच्छा. खरें म्हळ्यार आरंभाक सावन शिरीशान बऱ्योचश्यो गजाली सांगल्यात. मागीर आमची मिनिस्टर साहेब तेय उलोवन गेल्यात फाटीच्यान उलयले तांणी सांगलें हांव उलयतलो. पयली गजाल म्हळ्यार घोव आनी बाप्पा हांच्या पुराय कुटुंबान संजयान
एक नवी सृष्टी समृद्ध केली. दुसरे म्हणटा आमी पळोवपाक की घर बजावे बांदून आनी लग्न करावे पाहून त्योय दोनी गजाल ताणें खूब बरे तरेन केले. भाई मावजो जसो पळय अभिमानान सांगतली आपूण पसरकार म्हणून जाका ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळ्ळो. संजय बी आपूण गाडयेकार पसरकार अभिमानान सांगता. आतां आमकां अभिमान आसा आमचे विद्यार्थी म्हणून नाही म्हणून हांगा शिक्षा संबंधी विद्यार्थी हांव ते क्रेडीट घेना म्हणून पण सांगता. सायमन बाब आसा ते सांगतात, संजय आसा आनी बाकीचे सगळे. तर हे जेन्ना भुरगे एक खूब वेळा म्हणटात शुन्यांतल्यान जग निर्माण करता म्हणपाक खूब सोंपें आसा. पूण पुराय परिस्थिती घराब्याची आमी पळयले लागींच्यान तेन्ना पेज जेवन पेज नासता जाल्यार पोट जमी लावन तशें लोक जगल्यात आनी काम कश्ट करून. कश्ट म्हणटा तो विशय जो आसा श्रम ते श्रमदान म्हणटात आमी ते आमकां म्हणटात सगळे पूण कश्ट करप म्हणटा ती आसा ताजी देख संजय कडच्यान घेवपाची. म्हाका दिसता की आमच्या काणकोणच्या भुरग्यांनी संजयाच्या वयाची जावं वा ल्हान जावं ही अशी तरेची व्यक्तिमत्व आमी मोडेल म्हूण दाखोवपाची गरज आसा. संजय तूं मोडेल बघू संजय बरोबर आसता. एक पत्रकार ते एक साहित्यीक जावपाचे मार्गार लेखक म्हणजे हांव लेखक म्हणटा हांव साहित्यीक जावपाक जाय तें काम ताणें केलां. सामाजीक क्षेत्रांत सांस्कृतीक क्षेत्रांत मागीर तें गायन जावं भजन जावं वा बाकीची विद्या हे सगळे तरांचे तांच्यो भाव भयणां मदीं आसात. आनी बेजीक आमी समजून घेवपाक जाय खंयचीय जे कूळ आसा वा घराबो आसा तो घराबो मोठ करप हें भुरग्यांचें काम आसता तरणाट्याचें. ते नदरेन ताणें पावलो म्हाज्या. निमाणें इतलेंच म्हणटलो की जन्मबाबान पळय एक सांगला ताणें राजकारणाची भुमिकेंतल्यान आनी एक समाजकारणाच्या भुमिकेंतल्यान सांगला तें हांव सांगचो ना. पूण आमच्या भुरगेपणांत एक तेंप असो आशिल्लो की हे धंदे काणकोणचे सगळे काणकोणकार करताले. पोत पळय कोतायेंचे जोडया केकरी जोडया ही घराणी वा पसरकारां मदीं आमची हॉटेलां पयलीं बाबुस्ता दोन बाबुस्तो एक आमचे श्रीस्थळ तो एक काणकोणकार आनी भास्कर माम आनी अशें जायते फक्त थोडी नांवां घेतली. ते परंपरेन एक धंदो नवो निर्माण करप आनी तो फुडें व्हरप आस्थापन चलोवप इतलें सोंपें काम न्ही. तें संजयान केलां. संजय तुजो आमचो अभिमान आसा आनी अशेंच तरेन काम आमी बरोबर आसता. आमी सांगात आसता आमी एकाच कुटुंबाचे घटक सगळे. संजयाचें कुटुंब आनी आमचें कुटुंब वेगळीं ना. अशी संजयान जायतीं कुटुंबां जोडल्यात. ती कुटुंब जोडीत राव सगळीं फाटल्यान आसतली. सगळ्यांक अशी हांव देव बरें करूं म्हणटा. तरणाट्या खातीर व्हडले व्हडले भायर वचून रोल मॉडेल कोण म्हणटात आमचे कडेन अशें आसा. जामतोय अभिमान आमचो मित्र एक रोल मॉडेल म्हणपा सारको आसा. सद्याक वचत थंय आमकां एकूच गोश्ट दिश्टी पडटा वोकल फॉर लोकल. आमचे कडेन वोकल फॉर लोकल आसा. आनी फक्त घोशणा करपाक न्ही जावं उलोवपा खातीर न्ही तर प्रॅक्टिकली वोकल फॉर लोकल कशे पद्दतीन वावुरता हें उदाहरण. आनीक संजयाचें हें उदाहरण दितना आमचो मित्र म्हणटा आमकांय बी आमची छाती अभिमान येता. बेश्टेच माणसांना सांगता तशें मित्र जोडिना. आतां इतलें काम करून कितें उलोवं संजयान एक फोन केल्यार कोणूच ना म्हणचें ना कारण तें नातें तशें ताणें जोडून दवरलां. त्याच नात्यान जितलें वावुरता तें आमी पळयतात. रमबाब आनी ताचें नातें जें मित्रत्वाचें नातें तें सद्या चलता तें पळयल्यार सामकें घट. आनी संजयाची एक गूण तो जेन्ना नातें जोडटा तेन्ना सहसा तें तोडना. मागीर तें झगडून कितें करून तापोवन केन्नाय कितें उलोवं पूण तें घेवन बसना. तापता सगळें आमकांय राग येता आमी उलयतात पूण तें आमगे तकलें उरता आनी म्हाका उलयल्लो वचत. पूण संजय एक गूण ताचो घेवपा सारको तो तें घेवन बसना. तें जालें सोडलें दुसरे दिसा ताका याद ना पूण तुजें तापलो म्हणून. आनी चल जालें मरे म्हणटा मागीर म्हणजे ते ह्या गुणाक लागून ताणें कितलेशेच मनीस जोडल्यात. तसले जे सामकें म्हत्वाचे तसले एक म्हणल्यार रमबाब. संजय बाबाक तेज्या वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा दिता. तशेंच हे शॉपाचे इनोग्रेशनाक आमचे मदीं आसात कमलाकर वाशी सर. तशेंच आमचो भाऊजी म्हणल्यार जाता ताणें संजय बाब म्हणटा सोडचो. बाबदाद आसा म्हळ्यार बाबदाद आमकां सदां खंय मेळ्यार याद जाता. कित्याक पयलीं म्युन्सिपाल्टी आमी आसतना ना जालें तरी पयलीं म्युन्सिपाल्टी खूब काम केलें वतात आमगेलीं मुद्दम कोण याद करता. आमचो
एक चेअरपर्सन आणि पावोळेचे कावन्सिलर सायमन बाब, आमचो फ्रेंड भोबीश शिरीश बाब आणि त्यांची फॅमिली, तशेंच भायर बसले आमचे डान्सर आमगे सुरेश बाबा, संदेश बाबा, सगळ्या नांव घेवंक वचना आनी तेजी फूल फॅमिली. संजयान जशें शुन्यांतल्यान आपल्यान विश्व निर्माण केलें म्हणटा पळय तेजी ही खरी खबर दिसता म्हाका. संजय हो इतलो मेहनती भुरगो, आपल्याले बिजनेस जर टायम दिवपाक जाय तेन्ना आनी कोणी आपयलें म्हणून धपकन वचलो तो, पूण तेतूंत तो आपल्या फ्रेंडांकूय टायम दिता, फ्री आसता तेन्ना सगळ्यांक टायम दिता. कोणालें कसलें फंक्शन जावं कितें जावं त्या सगळे कडेन तो पावता, आपल्या शॉपाचेर लक्ष उरता गेली. आनी जेन्ना आपल्या दुकान चलयता तेन्ना आपूण खंय वयता तेन्ना तेगेली जी फॅमिली आसा, तेन्ना भावाले भुरगे आसा किंवा भाव ह्या शॉपार पडोन रावताय आनी ताका पुरेपूर तेमचेर विश्वास हा हे चलयतले म्हणून, आपूण ना जाल्यार पण चलयतले. तशें वर्सां पयलीं आमी जेन्ना आमचे फाटल्यान शेत आहा कुशा म्हणटा थिंगा, त्या शेतां वयता आसतना आमी संजया थिंगाच जर नागर बिगर सगळे 2 शेतां वचपी मुली. हय, तेन्ना संजय शेतकरी, आमी शेतकरी, अशें खूब लोक म्हाका दिसता बाबदार आमी सगळे शेतां सोडले अशें दिसता म्हाका. सायमन शेत आजुनूय रोयता, हो केप्यां आजुनूय शेत रोयता, वर्साक 2 फावट रोयता तें म्हाका खबर ना. हय, शेत रोयता, पूण आमी शेतां सोडलीं. आतां आमगे आमदार म्हणटा शेतां परती करया म्हणून, पळोवया खंय पावता तें पळोवया आनी शेतां करपाचें आमकां उमेद आसा. कित्याक शेतां ही जायी, कित्याक ही शेतां जी आमी गव्हर्मेंटान तांदूळ दितकीर ही शेतां सोडप जालीं, हेका जबाबदार गव्हर्मेंटूय तितलोच आसा अशें म्हाका दिसता. जर 2 रुपयांनी 3 रुपयांनी तांदूळ जर दिले ना तो लोक शेत रोयता आसले, कोणाक गरज पडल्या शेतां वचोन बाबा इतली काम करपाची. तेन्ना संजय बाबा तेमगे पसून म्हाका 10-12 लोक, 12 लोक म्हळ्यार फकाण न्हू. आज एक भुरगीं पोसपाक खूब त्रास जाता, सगळें रेडीमेड मेळटा, मिक्सर धरलें तें सगळें वांटप वळप सगळें. हांव बाबूय जाताली आनी तेगे भोवली, कित्याक ह्या 12 लोकांक पोसपाक कितें फकाण न्हू तें. आज एक भुरग्याक सांबाळपाक मनीस दवरचो पडटा, दुसरो कोण तरी कामाक. तेन्ना तेमी त्या टायमार दवरलें. आमगेले पसून सर अशें आमगे आवय सुरेश वापरला, तो जाणा आमगेलें काम कितें. आमी शेतां काम करून येयले मनीस, आमकां सगळीं कामां कळटाय. त्या टायमार भुरगेपणा टायमाचेर हांव केद्या कडेन माडार चडटालो. थोडे दिस आमी किल्ले आसा, आमगे पापो आसा, तो सांगतो केद्या कडेन माडाचेर. आनी आतां पूण तें आमच्यान जायना, हांव सोडलें म्हणटा आमी. कित्याक बाकी लोक जपतकीर म्हणटकीर आमी तें सोडलें म्हळ्यार आतां हेंच गेलें. हय, तेन्ना संजय बाबाक हें दुकान जें घायलां, हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की जो भायर बोर्ड उरता की ती मेळना ती गोश्ट हिंगा मेळटली अशें म्हाका दिसता, हिंगा किंवा त्या शॉपाचेर. कित्याक खूब लोकांनी एक गोश्ट मेळना, पूण संजय बाबा कडेन मेळटा. कित्याक हांव केन्ना 10-15 फावट तरी आमी हुबळी वयताय. हांव हुबळी वयता आसतना तूं हुबळी केन्ना वचपाक हांव म्हाका तो विचारता. म्हणून हांव जेन्ना सामान हाडटा म्हागे गाडी खाली उरता तेन्ना बाकी तुगे कितें सामान आसता तें घालून तें जावं. हय, पूण तुगे कितें सामान आसता तें पयलीं कर, मागे जाल्यार ट्रान्सपोर्टान घालया. पूण तुका फाल्यां पळय मेळपा जाय, मागीर आमी 2 दिसांनी यूज करपाचें. म्हणून संजय बाबा 15 फावट तरी वर्सांतल्यान म्हाका हुबळी वयता दोगांय बरोबर. आनी तेजे बरोबर दिलीप बाबा आसलो आजूपळे, ते चेडा आसा हिंगा. दिलीपूय ताका आपल्यालो टायम काडून तर तुगे बरोबर कामाक जाय या अशें कितें दिलीप कितें उलयता तें उलोवन त्या दुसरी दिसा एकूय जाताय. हय, ताका उलयना. आनी संजय बाबा म्हणटा तो मागीर जो नवीन दिसाचेर पसून आमगे कितें वायट पसून आसा तो बरयता, पूण म्हाका अजिबात वायट दिसना. पूण त्या हातून आमकां तें वायट आसता निवळ करपाचे प्रयत्न करताय, नाल्यार तो हें जायना. खंय आतां गेल्या फावटी सरस्वती पुजनाक आमकां आपयलो टॉयलेटी बद्दल तेगे भावान आमगे भावजीच तो आरपीएस बाब तेणें काडलें. त्या कावन्सिलरान लक्ष ना म्हणून हिंगा आनी आमदारान तेन्ना नंतर आमची टॉयलेट बांदपाक गेली. आज एक बऱ्यापैकी टॉयलेट म्हाका दिसता चावडेर मेळ्ळा. ह्यो गोश्टी सांगले शिवाय जायना. दुसरे लोक खूब लोक म्हणटा फीश मार्केटान घाण जाला म्हाकाय खबर आसा घाण जाला म्हणून. हांव फीश मार्केटान गेल्यार ते लोक म्हाका विचारता ही घाण कशी म्हणून. घायली ना टेंडर, हेका आमी जबाबदार उरना. आमी फोर्स कोण कशें कोण टेंडर काडलें 4 फावटी, 4य फावटी एक मनशान टेंडर घायलें ना. आतां तेजेर परतो उपाय कितें करपाचो तेजेर आमी विचार चालू आसा. जर टेंडर कोणूच काडना म्हणना तर आमी म्युन्सिपाल्टीन कितें तरी म्हणून एक शेड बांदून बरी व्हडली शेड आनी तें फीश मार्केट करपाचें. कित्याक
आज फोन मारपाक गेल्यार ते लेवल जमनी लेवलार ते एक आसा फोन मारून गेल्यार उदक बरोबर फोन मारतना उदक स्लॅब घायले तेका स्लॅब घालतकी आपल्या टाकी पयशे काडून ते मुन्सिपाल्टी येयला तेगे आपले पयशे काडले हांवें म्हागे स्वता बंद घालून काडले जे लोखणाचे जे हे काडले पळय थिंगा गटाराचेर त्या पासून हांवें म्हागे स्वता पयशे काडले 45,000 आनी मुन्सिपाल्टी एस्टिमेट केल्या 15,000 जाता पडटो त्या बर्थडेक आज म्हाका 57 बर्थडे 57 गेला हय आनी आमगेले आनी थोडे म्हाका 57 जाताले हय तेन्ना तेगे फॅमिलीक आनी तेगे भरभराट जावचें आनी संजय बाबा एकूच सपन आसा तेणें अजून सांगलें आपूण जर सारको तेजे धंद्याचेर रावलो जाल्यार आज मॉल घालता म्हणून आतां तुगेली एज जाली आसा तेन्ना तुवें धंद्याचेर सारकें रावचें आनी हे तुगेलें मॉल जें घालता मॉल जरी घायलें ना तरी बरें एक व्हडली शॉप तरी घालपाचें आनी हें आमकां पळोवूंक मेळचें आनी हेतून कितें हेल्प जाय आमची बाजून कितें हेल्प जाय हो सदांच तुका आसतलो हांव चड उलोवपाक वचना आतां टायम जाल्लो आसा हय लोक भायर रावताय तुका विश करपाक बर्थडे इतल्या सांगून मागीर 2 शब्द पूर्ण करता देव बरें उपकार मानपा उबो आसा उपकार कोणाची मानची मागता कारण तुमी सगळे विचारले काय हरकत ना तरी असताना मंत्री कला आणि संस्कृती खात्याचे मंत्री रमेश बाब तवडकर सर हांचे चड आनी चड उपकारी ह्या वॉर्डाचे नगरसेवक रमबाब कौन्सिलर केन्नाच पळयलें ना आनी पळोवचेंय ना तुमी आमकां सगळ्यांक आयज मेरेन आमचे नजर दवरून आसात तशेंच तुमची नजर आसची अशें म्हाका तुमी येयले त्या खातीर हांव चडांत चड देव बरें दिता आमच्या घरांतलो वडील आमच्या कुटुंबांतलो वडील जयवंताक सांगलें आनी जयवंताक आमची उतराक मान दिवन येयलो त्या खातीर जयवंताक तुमच्यान चड उपकारी बोपेश बाब हांव बोपेश बाब म्हणचो ना कित्याक हांव गोपाल दाद म्हणटलो गोपाल दादान संजयाक सांगलें की संजय तूं इतले त्रास काडटा आनी धाकटोसो आपूण गाडो दिता आनी गाड्याचेर तूं काम कर आनी संजयाक गोपाल दादान आमकां संजयाक त्या गाडी चलोवपाक दिलो आमी गोपाल दादा दायजी म्हणटाले कित्याक इतलो तो आमी घरांतलो लागीं आसलो माची सराक हांव कितें सांगतलो माची सर आमच्या घरांतले एकूण आयज मेरेन जें बरें आनी वायट जें पळयलां आनी अणभवलां म्हणजे आवय बापूय भाव भयणी सगळे आमच्या खूब कश्टाचे वर आदार करपी माची सर तुमच्या चड चड दिलीप टेकरो आयज अकस्मात कांय व्हरपाचें काम जालें कारणान आयज तो पावलो ना तेजें चलो सर्वीस पावलो आसा दिलीप जाय आसलो खरेंच जाय आसलो पूण दिलीप बाब अर्जंट काम जाल्ले खातीर तो पावलो सायमन बाब आनी सायमन बाबान कितें सांग सायमन बाब आमगे सायडीचो जावं संजालो म्हागेलो आमी घरांतलो सायमन बाब बाबदार आनी आमचे उतराक मान दिवन तुमी सगळे येयले आनी उतराक मान दिवन येयले ते जालेच ऑन द स्पॉट भास्कर सर्व सुटून कोण करतलो तो बाबा सिरियसान करचें अशें आमकां दिसलें आनी तुमी सगळे येयले आनी आमच्या ह्या संजयाच्या दुकानाक आशिर्वाद दिवपाक मेळ्ळे हांव एकूच मागन आयज मेरेन तुमी आमकां सांताय सर पावल्ले आसात म्हागेलो वाडेकार सगळे पावल्ले आसा वाडेकार ग्रेसेस पावल्ले आसा सगळे वाडेकार सगळ्यांक येयल्ले आसात हांव एकूच तुमचे कडेन मागन तुमी इतलो तेंप आमकां सोंसला पळयला तुमचे आशिर्वाद दिला हांव मागतां श्री मल्लिकार्जुन देवाचो आशिर्वाद आनी सांत तेरेचो आशिर्वाद आमकां सदांच मेळचो अशें मागतां आनी तुमी परत एक सगळ्यांक आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं